पंचायत मेंबर ते आमदार पर्यंत हांव कंटिन्युअसली बारीक मनशांची मोठ्या मनशांची सगळे सामान्य मनशांची कामां करीत आयिल्ले आसा. आनी हांवें काम करता आसतना केन्नाच खंयचे कास्ट क्रीड रिलीजन हें बंधन धरिनासतना अक्रॉस द म्हणटा हें तशें लोकांच्या मदीं हांवें कामां केलेलीं आसा. सो म्हाका दिसता म्हाजी स्ट्रेंथ जी आसा हे म्हाजे लोक आसा आनी कंटिन्युअसली म्हाज्या लोकांचो संबंद म्हाजे कडेन बरो आसा. लोकांचे कडेन हांव तेंचें मेळप आमचें सदांच बरें आसा. कंटिन्युअसली कामां जी आसा सामान्य मनशांची ती हांवें केलेली आसा. थंय आमी बारीक बारीक कामां पळयलीं आसतलीं, ही बारीक बारीक कामां केलेलीं आसा आनी म्हणजे शंबरांनी कोटीची कामां आसा ती आमी केलेलीं आसा. आयज म्हणजे कोणाक दिसना कामां जाल्यार हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां सांगूंक सोदतां की येदो व्हडलो आयज सबस्टेशन जो आसा हो जवळ जवळ 333 कोटीचो आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन आयला. 15 MLD प्लांट आमच्या हितून आयला. 200 करोडाची अंडरग्रावंड केबलिंग आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन आयिल्ली आसा. आमचे गिरी सारके थंय रोड रेजिंग ऑफ रोड ते आमच्या हितून कन्स्टिट्युएन्सीन आयिल्ले आसा. तार रिवर जे पयलीं उदक भरताले शेतान तुमी आवटी पयलो आसतलें रस्त्यार बिस्त्यार उदक येवंक ना. सो हे आनिकूय बरें जातलें कित्याक आमी आतां लेवलूय वाडयतात त्या रोडांचे. सो आमी ट्राय करून तें जवळ जवळ 50 करोडाचें काम आसा. अशीं व्हडलीं व्हडलीं कामां रेज आमचे केकदोळी जे आसा केकदोळी आमी रिटेनिंग वॉल्स घेतलेले आसा त्यो कंप्लीट जाल्या. कोको बीच तुमी पयलो आसतलो थंयचें काम ऑलमोस्ट कंप्लीट जावंक आयिल्लें आसा. सो हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड्स आसूं आमचें उदकाचें काम आसूं वॉटर पायपलायनाचें आसूं आमचें इलेक्ट्रिसिटीचें आसूं हें सगळ्या ऑलरावंड काम आमी आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन केलां. आनी हें करता आसतना व्हडले प्रोजेक्ट म्हणटा तशें आमी आमच्या पिलेन पंचायत हॉल जें आसा कम्युनिटी हॉल तें जवळ जवळ 25 crores तितून आमी हें काम घेतलेलें आसा. पंचायत घर आमी रेस मागीर कंप्लीट केलें. आमी सालिगांव घेतलें, आमी सांगोळडा घेतलें, आमी पिलेन घेतलें. सो अशीं व्हडलीं व्हडलीं कामां जीं आसा ही विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे सगळे मिनिस्टर्स जे आसा तेंच्या सपोर्टान ही कामां हांवें फुडें व्हेल्या. आमचो हेतू एकूच की सामान्यांतले सामान्य मनशाचें काम जावप आनी जॉब आनी एम्प्लॉयमेंट दिवपाक लागून सुद्दां आमी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जें आसा तितून चडांत चड आमचे भुरगे पास जावचे म्हणून ताका लागून आमी क्लासीस सुरवात केलेल्यो आसा. आतां तेंची फिजिकल आसा ताका लागून फिजिकल ट्रेनर हांवें आतां परतून घेतलेलो. कोण आपलो धंदो स्वताचो करूंक सोदता ताका म्हाज्या पर्सनल कितें हेल्प जाता तो केला. चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना आसा तेंच्या मार्फत कितें लोन तांकां करून दिवंक मेळटा तें हांवें केलेलें आसा. स्कुलांच्या भुरग्यांची फी खंय कोणाचें लग्न आसा कोणाच्या घराक कितें रिपेर करपाक जाय ही सगळीं कामां कोण हॉस्पिटलान आसा कोणाक कॅन्सर जालें ही सगळीं कामां आमी लोकां कडेन आमी म्हणजे फूल नाल्या पाकळीत म्हणून आमी लोकांक हेल्प केलेलो आसा. तो सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट आसा आनी फायनली टिकेट मेळटली हे पार्टी डिसायड करता. आनी एकूच हांव सांगूंक सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान की पॉलिटिक्स जे आसा हें आतां चेंज जाला. पयलीं पॉलिटिक्स आशिल्ले तेन्ना कोण आमदार जाले सरपंच जाले मिनिस्टर जाले जाल्यार आपल्याक आपूण कोण तरी व्हडलो जाला अशें दिसतालें. पूण ह्या आयज ना. तुमी सगळ्याक आयज पयल्लें आसा आयज जेन्स जे आसा हे सगळे म्हणजे एड्युकेटेड आसा आनी सगळ्यांक खंय कितें चल्लां हें खबर आसा. सो म्हाका दिसता शांत रावन लोकांची कामां करप लोकांक रिस्पेक्ट दिवप लोकां कडेन व्हडल्या उतरान उलोवप ना हें जर आमी सगळ्यांनी जितल्या बेगीन आमी शिकता आनी जितल्या बेगीन आमकां कळटा तितलें आमकां बरें आसता. वोटर आमी म्हणटा वोटराचे वोट जेन्ना आमकां दिता तेन्ना आमी निवडून येता आनी म्हाका दिसता तेंचो व्हॅल्युएबल वोट ते आमकां सगळे विचार करून 5 वर्सान हेणें कितें कितें केलां आनी हेजो रिपोर्ट कार्ड कितें हें काडून वोट करता. सो 6 म्हयन्यान परतून आमची एग्जाम येवपाची आसा. आमी कितें काम केलां हांव लोकांच्या फुडें व्हरतलो आनी लोकां कडेन रिक्वेस्ट करतलो की अमकी अमकी कामां म्हाजो रिपोर्ट कार्ड आसा आनी तेजेर म्हाका दिसता तें म्हाका वोट दिवपाचो काय म्हाका वोट दिवपाचो ना हेजेर विचार करतले. पूण थोडे आयज इलेक्शन लागीं येता तेन्ना भुरगांतल्यान डोलींतल्यान भायर आयल्यात आनी जी एरोगन्सी तेंच्या मदीं पयलीं आशिल्ली तीच एरोगन्सी टेबलां धाडावन आवाज व्हडलो करून हे लोकांक आवडना म्हणून लोकांन तांकां घरा धाडलेले आसा. आनी हांव खरेंच सांगता की लोकां कडेन रिस्पेक्टान उलयात. त्यो पुर्तुगीज गाळयो तुमच्या ऑफिसान मारताल्यो व्हडल्या आवाजान तेन्ना उलयताले हें आयज चलचें ना. आमच्या ऑफिसान केन्ना कोण येता आमी रिस्पेक्टान तांकां भितर आपयतात. तांकां एकट्याक कॅबिनान घेवन पर्सनल तेंच्यो गजाली आयकतात. आमचो स्टाफ जो आसा तो आयलो काय तांकां पयलीं च्या ऑफर करता जावं तांकां गुड मॉर्निंग म्हणटा. हें आमी करून आयिल्ले आसा. हेजेर म्हाका दिसता लोक डिसायड करतले की कोणाक वोट दिवपाचो. पार्टी डिसायड करतली की कोणा कडेन कोण कितले लोक आसा आनी पार्टी कोणाक टिकेट दिवपाची हें डिसायड ते करतले. सो 6 म्हयन्यान हेजो सगळो निकाल तुमकां दिसपाक येतलो. हांव इतलेंच सांगीत
की म्हज्या लोकांच्या कुस्तार आनी लोकांच्या सपोर्टाचेर हांव पंचायत मेंबर जाला, सरपंच जाला, आमदार जाला. 6 म्हयन्यान हांव परतून लोकां कडेन वतलो आनी म्हजो रिपोर्ट कार्ड घेवन आनी लोक डिसायड करतले की म्हाका निवडून हाडपाचो, म्हाका वोट मारपाचो काय ना पळय तो. तर आता तुम्ही सांगता विविध प्रकल्प एज्युकेशन सेक्टर आनी फार्मींग सेक्टर म्हणजे जर हांव आनी एकदां परतून निवडून आयलो, लोकांनी म्हाका साथ दिलो जाल्यार फार्मींग न्ही आमच्या सालेगांवान भरपूर जावपाक जाय. म्हणजे आसा तेज्याकून डबल आमकां करपाक आमचे कडेन ऑपॉर्च्युनिटी आसा. आनी हेका लागून लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी इम्प्लिमेंटेशन हे करपाची गरज आसा. कित्याक आयज वर्क फोर्स ना आमचे कडेन. जर आयज मानाय जर पळयतलो, मानायची रेटी बीन सामक्यो डबल टिबल जालेल्यो आसा. सो टॅक्नॉलॉजी जर आमी इम्प्लिमेंट करीत, जशे वेस्टर्न कंट्रीज आसा थंय जे लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी ट्रॅक्टर जावं रोपण लावपाचें सगळें आयज टॅक्नॉलॉजीर आनी मिशिनाचेर जाता. हे आमी इम्प्लिमेंट केले, फार्मर्स क्लब करूंक लोकांक लागीं हाडून फार्मर्स क्लब केले जाल्यार हेजो आमकां भरपूर फायदो जातलो. सालिगांव मतदारसंघान व्हडले म्हणजे SSC आनी 12वी आनी त्यो SSC आनी 12वी थोड्योच आमचे भितर स्कूल आनी हायर सेकंडरी आसा. सो म्हाका दिसता एड्युकेशन सेक्टरानूय आमी फुडें वचपाक जाय. कित्याक एड्युकेशन हें आमच्या भुरग्यांच्या फुडल्या जनरेशनाच्या सगळ्याकून व्हडलो टूल. एड्युकेशन जितलें आमच्या भुरग्यांक मेळटलें तितलो आमचो देश फुडें वतलो, तितलें आमचें राज्य फुडें वतलें. सो हेकाय आमी प्राधान्य दिवपाक जाय. हितूनय आमी डीप स्टडी करपाक जाय. हेल्थ आमच्या हितून आजून पर्यंत ना फूल फ्लॅजीड. सो प्रोविदोरियाचो जागो आसा, आमी कंटिन्युअसली ट्राय करता. काही दिवसां पयलीं आमी हँडीक्राफ्टाचो जागो आशिल्लो आनी ते तुमी बिल्डींग मोडटात ही तुमी म्हाज्या फेसबुकार पयली आसतली. ती बिल्डींग मोडून ते रेस मगोसा कडेन बिल्डींग दिता आनी तितून ग्रावंड+1 आमी फ्लोर बांदता. आनी तेज्या माध्यमांतल्यान जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा म्हणजे वुमन एम्पावरमेंट तोंडान उलयलें म्हणून जायना. वुमन एम्पावरमेंट जर अक्षरशः म्हणजे करतलो सातत्यान जाल्यार ह्यो सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन येवंक जाय. तेजेरूय आमी प्रायोरिटी दिलेली आसा. सो म्हाका दिसता फार्मींग, वुमन एम्पावरमेंट, एड्युकेशन आनी परतून हांवें सांगलां तशें स्पोर्ट्सान फुडें वचपाक लागून GTDCच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळे कडेन फुटसाल घेतल्या, बॅडमिंटन कोर्ट घेतल्या, क्रिकेट बॉल आमी घेतलेले आसा. सो हें सगळें फुडलें विजन जें आसा म्हणजे टर्म आनीक 6 म्हयने उरले, हें सगळें 6 म्हयन्यान कंप्लीट करूंक शकना. पूण येता ते फुडल्या टर्मान म्हाका चान्स लोकांनी दिलो जाल्यार हांव हें सगळें कंप्लीट करतलो आनी हे सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो जाग्यार घालतलो. राजकीय दृश्ट्या पळयलें जाल्यार म्हाका मेळटली म्हटली जावं आनीक कोणेन XYZ आपल्याक मेळटली हेजेर आमचेर कांय म्हणजे अवलंबून ना, ते डिपेंड ना. पार्टी पळयता की कोणें कितलें काम केलां. पार्टी पळयता की एक्स मनशा कडेन कितले लोक आसा, एक्स मनशाचे जिखपाचो फॅक्टर कितें आसा, एक्स मनीस जिखतलो काय वाय मनीस जिखतलो आनी म्हाका दिसता तेजेर पार्टी डिसायड करतली. सो हें सगळें कॅल्क्युलेशन करून पार्टी योग्य मनशाक टिकेट दितली. सो कोणूय कितलें म्हटलें आपल्याक मेळटली, म्हाका मेळटली, तुका मेळटली हेजेर आमी कांयच अवलंबून ना. सर्वे 2 ऑलरेडी जालेले आसा. दोनी सर्वेंचो रिपोर्ट आमकां कोणाक खबर ना पूण पार्टीक खबर आसा. आनी त्या सर्वेन कोणाक प्रायोरिटी आसा, कोण जिखूंक शकतलो आनी फुडें वचूंक शकतलो, लोकांची कामां करूंक शकतलो, बऱ्या तरेन लोकां कडेन इंटरॅक्ट करूंक शकतलो. भुरग्यांचे जेन आमी म्हणटात तेंचे मनान कितें आसा तें आमी समजून शकतले. आपुणूच व्हडलो, हांवूच व्हडलो म्हटलें म्हणून जावचें ना. म्हाकाच टिकेट मेळटली, म्हाकाच हें मेळटलें, हो म्हाजो बेबी, तो म्हाजो बेबी, हें आपणें थंय भायर कितें केलां, सालिगांवान कितें केलां तें पयलीं दाखयात आनी मागीर उलोवया. आनी कितल्यो 600 नोकरी दिल्या काय 700 नोकरी दिल्या आत्तां लिस्ट दिता हांव तुमचे कडेन. म्हाका सांगता तुमकां की वच आनी जाता जाल्यार एकदां लिस्ट मातशें घेवन ते 600, 700, 800 पयलीं 1000च्यान 800 येयले, 800च्यान 650. लिस्ट मागीर जाल्यार म्हाका दिसता आनीक खूब देंवतले ते. सो लिस्टूय तुमी म्हाका तें जेन्ना प्रेस मिडिया हांव रिक्वेस्ट करता, हांव तुमकां म्हणजे रिक्वेस्ट करता की एक लिस्टूय केन्ना तरी घेया म्हणून त्या मनशाची. थँक्यू.